आख्ख्या संवसारच्या गोंयकारांक तशेंच क्रिस्तांव भाव भयणांक हो म्हजो व्हिडिओ. हांव फुडें वयच्या पयलीं हो व्हिडिओ तुमी पळयचो. इसलिए इस धरती पर मुझे आज कोई बता रहा था सेंट जेवियर नाम का जो आतंकवादी था, बर्बर क्रूर शासक था, उसकी कोई स्थान है जहां पर वो मरा था. अब उसके शरीर को कीड़े लग गए. सेंट जेवियर की ना आत्मा बची ना शरीर बचा. उसकी हड्डियों को कीड़ों ने खा करके चूरा चूरा हो गया. हो व्हिडिओ तुमी बरे भशेन पळयला आसतलो. हातूंत जो मनीस उलयता तो जावन आसा गौतम खत्री, आनी तो आमच्या जाताचेर, आमच्या सान फ्रांसिस्क शावेराचेर ताणें वायट उतरांनी, जायत्या वायट उतरांनी ताणें ताका पाचारलो. टेररिस्ट हें उतर ताणें आमच्या साताक उजार केलें. हाचे पयलीं वेलिंगकर 2 वर्सां पयलीं उठलोलो, तुमकां खबर आसा. हें सेम कार्य परतें रिपीट जायत आसा. हें कांय न्हू, हें फकत गोंयकारांच्या मदें फूट घालपाचो एक प्रयत्न हांचो चालू आसा. मणिपूर कशें घडलां तशें आमच्या गोंयांत घडपाक वेळ लागचो ना. ह्या इंडियेच्या दुसऱ्या स्टेटान हे विश्व परिशद जे आसात ते जशे आमच्या क्रिस्तांव भाव भयणांक धुमाकूळ दितात, सेम तेंच कार्य तांकां गोंयान करपाचें आसा. आनी हें फक्त एक तयारी, प्रेपरेशन तेंचें. ही आतां एंट्री मारल्या तेंच्यांनी. स्लो ते आमचे मदें दुस्फोट घालूंक सोदतात, आमचे मदें फूट घालूंक सोदतात आनी आपल्याची पोळी भाजपाक सोदतात. अदीक करून हांव ह्या व्हिडिओन कंडेम करता मवीन गुदिनूक. दुकोर तूं, दुकोर. ही गाडी तुका सन ऑफ द बीच यू आर. हांव कित्याक मारता ही गाडी? हांव क्रिस्तांव कोणाक गाळी मारनात. बट यू आर बास्टर्ड हू डिजर्व दीस वर्ड्स. तूं तांचे स्टेजीर बसून आसलोलो, तूं तांची स्टेज शेअर करतालो, जाल्यार तुवें त्याच वेळार उठोन ह्या मनशाक कित्याक स्टॉप केलो ना? तूं जर खरो क्रिस्तांव आसलो जाल्यार तूं ताका थंयच स्टॉप करतलो आसलो. तो हांव गोंयकारां कडेन मागतां, पयलीं वसात आनी ह्या मवीन गुदिनाच्या गोमट्यान एक चपलांचो हार घालात. कित्याक हो मनीस डिजर्व करता तो चपलांचो हार. आनी नेक्स्ट टायम तुमकडे जेन्ना तो वोट मागपाक पयलीं म्हळ्यार ताका काबिलूच दवरनाकात की तुमचे कडेन येवपाक वोट मागपाक. आयजूच काबार करात ताका. ही मस्ट. इट शूड बी एन एंड ऑफ मवीन गुदिनो. तूं जाय तितल्यो फुगड्यो घाल रे, तूं जाय तितली भजनां कर, जाय तितलें कितेंय कर. आमी केन्ना क्रिस्तांवांनी हिंदू धर्माचेर केन्ना अगेन्स्ट कितें उलयलां? कसलीच कार्य आमची तुमी पळयल्या, या कसलीच कार्य चर्चीन केल्ली पळयल्या तुमी हिंदू धर्माचेर? गोंयांत आमी पिसफुली एक भाव जाल्ल्या भशेन रावतात. हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम. आख्ख्या संवसाराक एक एग्जाम्पल गोंयकार म्हटल्यार. पीस लविंग पीपल, and especially the Christianity is a peace-loving religion. Peace-loving religion it is. आमी केन्नाच कोणाच्या धर्माचेर अटॅक करनात. वयल्यान आमी सोंसतात. आमचेर जितलोय धुमाकूळ जाता तो आमी सोंसतात. कित्याक आमचो देव जावन आसा जिवो देव, बोगसोण्याचो देव. आनी त्याच देवान आमकां शिकयलां की एकामेकाक बोगशात म्हणून आनी एकामेकाचो मोग करात म्हणून. आनी क्रिस्तांव जावन आसात ते जे एकामेकाक बोगशिवपाक आमकां
खबर आसा आनी मोग करपाक खबर आसा आमकां. आमच्या पेल्याचो, आमच्या दुस्मानाचो मोग करपाक आमकां आमचो धर्म शिकयता. हे भाशेन दुस्पट घालपाचो आमचो धर्म शिकयना. आतां हे जे उलयतात, सनातनी जे म्हणटात की आमचे पुर्वज सनातनी आसले आनी तांचो धर्म परिवर्तन जाला. हांव म्हज्या पुर्वजांक वालोड दिता आयज. हांव म्हज्या पुर्वजांक देव बरें करूं म्हणटा आयज. तांच्या आत्म्याक शांती लाबूं. कारण जे डिसिजन तांणी घेतलोलें एक क्रिस्तांव धर्म आपणावपाक, I really appreciate my ancestor. They have done a best of the decision to follow the living God. My Jesus is a living God. He is a living God, not the dead God. He exists on this earth. ताचे एक्झिस्टन्स अजून ह्या संवसारान आसा. आनी तूं कोण जाता आमकां सांगपाक, या आमकां नांवां दवरपाक? आमी किरगीं, आमी बाटयलोलीं, आमी पोर्तुगेजांची सोसोद, ही उतरां तुमी आमकां दितात? आमी कोणाचीय सोसोद जावं, आमी बाटकी जावं, आमी बाटयलोली जावं, या धर्म परिवर्तन जाल्ली जावं, कोणूय जावं, my religion today is a supreme religion and I'm proud of it. And I'm proud of my ancestors who accepted this worthy religion to be their religion, and they are following Jesus, who is a living God. He is the way, He is the life, and He is the truth. And I'm proud that I'm following them. I'm following my Jesus. हांव सगळे गोंयकारांक उलो मारतात, वसात आनी धाड घालात त्या नविनाच्या ऑफिसाचेर, आनी तो खंयसर निपण रावला खंयी आसूं ताच्या घराचेर धाड घालात आनी ताका पयलीं काबार करात, कित्याक हो व्हडलो किडो पयलीं. आनी सगळे MLA जे क्रिस्तांव MLA, एंथनी डिसिल्वान एक बरो व्हिडिओ केल्लो आयज. सगळ्यांची नांवां घेवन ताणें सांगलां, सगळेचे 10-15 जे क्रिस्तांव MLA आयज BJPच्या गव्हर्मेंटान जे आसात, रुलींग गव्हर्मेंटान जे आसात, तांणी आयजच्या आयज रिजायन करूंक जाय. ते खरे जर क्रिस्तांव जाल्यार ते रिजायन करतले. आनी खरे जर तांकां सांव फ्रांसीस शावेराची तांकां जर खरेंच पर्व आसा आनी आपल्या क्रिस्तांवापणाचेर जर तांकां खरेंच गर्व आसा जाल्यार तांणी रिजायन करचें म्हणून हांव तांचे कडेन मागतां. आनी दाखोवन दिवचें ह्या BJP गव्हर्मेंटाक तुमी आमचे मदें फूट घालपाक येनाका म्हणून. निमणें हांव एप्रिशिएट करपाक सोदतां जायत्या म्हज्या हिंदू भावांनी हाचेर व्हिडिओ केले आनी हांचेर हे विश्व हिंदू परिशदान जी सभा घडोवन हाडली तांचेर निंदा केल्या. तशेंच मवीन गुदिनाचेर निंदा केल्या. हांव त्या सगळ्या म्हज्या भावांक काळजांतल्यान, काळजाचे खोलायेंतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक ते जावन आसात नीज गोंयकार. नीज गोंयकारांचे भितर तुमी फूट घालपाचो प्रयत्न करूं नाकात. आमी मणिपूर न्हू या खंयचीच दुसरी स्टेट न्हू. वी आर एन एग्जाम्पल ऑफ रियल युनिटी. युनिटीचे आमी प्रतीक. गोंयकार म्हणल्यार युनिटीचे प्रतीक, तशेंच शांतीचे प्रतीक, शांतीचे दूत आमी. आमचे भितर फूट घालपाचो प्रयत्न करूं नाकात.
हें तुमकां चड म्हारग पडटलें. And I demand resignation of CM because he don't deserve that chair. He is the one who is creating all this nonsense. व्हिडिओ मातसो व्हडलो जाला पूण गरजेचो, कित्याक ह्या लोकांक आयजच बूथ शिकोवंक जाय, नाजाल्यार हे आमच्या माथ्यार चडोन नाचतले. विश्व हिंदू परिशदाचे कमिटीन आमचे कडेन एपोलॉजी मागल्या. I appreciate that they came forward and asking for the apology. But if you really feel that what has happened wrong, something what Gautam Khattar had spoken wrong, then demand his arrest. That's when we will accept your apology. We don't want your apologies. We want Gautam Khattar to come and apologize. We want Mavin Gudino's apology. आमकां मवीन गुदिनोची एपोलॉजी जाय. ताणें नाक रगडून खुरीस काडपाक जाय. सदांच आमी पळयलां व्हडल्या गोंयांत ताका फुडांत सीट दितात. हें आमचे चर्चीकूय हांव एक संदेश पावोवपाक सोदतां. असल्या मनशांक केन्नाच आमचे इगोजेन तांकां एंट्री ना. तांकां फ्रंट सिटाचेर केन्नाच बसोवचें न्हय. Treat them as a common man. Don't treat them as an MLAs or big, I don't know what they are. He's bastard. I'm calling him bastard. धुकोड तो. आयज तांणी आख्ख्या संवसाराचे क्रिस्तांवांक गाळी मारलेली आसा. आख्ख्या संवसाराची इगोज मातेचेर तांणी बोट उखल्लेलें आसा. आयजूच हांकां स्टॉप करपाक जाय, नाजाल्यार दुसऱ्या स्टेटांनी जशे क्रिस्तांवांक ते कंडेम करतात, जशे दुसऱ्या स्टेटांनी क्रिस्ती पोरजेक ते धुमाकोळ दितात, तशेंच गोंयान करपाक तांकां वेळ लागचो ना. सो दीस इज अ रायट टायम टू स्टॉप देम. हियर इट शूड बी अ फूल स्टॉप. Govern, raise your voices. Come out in large number. आयज एक मिटींग लोहिया मैदानाचेर आसली कोंकणी खातीर. म्हाका उलोवपाक पासून लॉस दिसता, सांगपाक पासून लॉस दिसता. मोजकेच लोक थंयसर हाजीर आसलेले. It's high time. Goa is burning. Guys, rise up. Get up. उठात रे गोंयकारांनो, जायात जागे. जायात जागे. उठात गोंयकारांनो, जायात जागे. इट्स अ हाय टायम. उठात गोंयकारांनो, जायात जागे.